मोगाच्यानो वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुनचो. जेन नांवाची एकली चली कॉलेजीन शिकताली आनी एक दीस ती आपल्या बापाय हॅरिसाक सांगता, डॅडी म्हाका आतां जिवितांत कितेंच रूच उरूंक ना, सारकें हांव निर्शेलां. तेन्ना बापाय म्हणटा, पुता कित्याक कितें अडचण आसा तुका? ती म्हणटा, डॅडी कितें सांगू, एक प्रॉब्लेम सॉल्व जाताना दुसरो प्रॉब्लेम येता, तो सॉल्व जाताना दुसरो प्रॉब्लेम येता. सगळ्या कडेन अडचणीच. एक बरें अशें कितें सदां खुशाल अशें जिवीत म्हणजें ना. एक दीस बरें आसा आनी एक दीस सकयल, एक दीस वयर एक दीस सकयल अशें चल्लां. हांव निर्शेलां डॅडी. बापायन कांयच म्हणलें ना. दुवेक म्हणलें, चल ये म्हजे सांगाता ये. आनी तो तिका कुजनांत घेवन गेलो. थंय ताणें 3 आयदनां घेतलीं आनी तिनूय आयदनांत उदक घालें. एका आयदनांत ताणें एक गाजर घालो, आनी एका आयदनांत एक तांतीं घालें, आनी एका हातूंत कॉफीचो पावडर घालो आनी तिनी आयदनां गॅसीचेर दवरलीं. कांय वेळान उदक खतखतूंक लागलें बरें. खतखतलें बरें, खतखतलें बरें जालें. मागीर बापायन गॅस बंद केलो, तिनूय आयदनां काडून सकयल दवरलीं आनी दुवेक म्हणलें, आतां तूं गाजर भायर काड. चलयेन चिमटो धरून गाजर भायर काडलो. बापायन म्हणलें, आतां गाजर कशें? गाजर आतां मोव जाला. पयलें घट आसलें, आतां मोव जाला बरें. दुसरें तांतीं भायर काड. तिनूय तांतीं भायर काडले. बापायन म्हणलें, तें आतां कशें? तें आतां बरें हार्ड बॉयल जालां, बरें उकडलां बरें. मागीर बापायन म्हणलें, चल आतां तिसऱ्यान कॉफी आसा, तो 2 कॉपांनी ती कॉफी ओतता, एक दुवेक दिता, एक आपूण घेता आनी मागीर ती बसतात. मागीर बापूय दुवेक विचारता, कॉफी कशी लागली? बरी आसा डॅडी, बरी एकदम बरी कॉफी केली तुवें. तेन्ना बापूय म्हणटा, पुता आमचें जिवीत अशें पळय, केन्ना केन्ना आमच्या जिवितांत आमकां मवसाण मेळटा त्या कॅरेटा भाशेन, आनी तेन्ना आमकां बरें दिसता सगळें. कित्याक कांय कठीण कांय प्रसंग नात, सगळें बरें आसा, मोव आसा सगळें, तें आमच्यान हाताळूंक जाता. कांय अशे प्रसंग येतात ते घट आसतात. तशें तांतीं उकडटच तें घट जाता. पूण ताका आमी तोंड दिवंक शिकूंक जाय. आनी कांय प्रसंग अशे आसतात ते जर आमी उक्त्या मनान घेतले, तांतल्यान आमकां खूब कितें शिकूंक मेळटा. जशी कॉफी पळया, सगळ्यांनी उदक तेंच, सगळ्यां कडेन हुणसाण तीच, उज्याची हुणसाण. पूण एक कडेन घट आसलें मोव जाता गाजर, एक कडेन तांतीं पयलें भितर पातळ आसलें उकडटच घट जाता, आनी तिसऱ्या कडेन उदकांत आसली कॉफी शिजून बरी रुचीक एक पिवण जाता. पूण बापाय म्हणटा, दुसरे दुसरे प्रसंग येतात आमच्या जिवितांत, आमी भिवपाची गरज ना. त्या प्रत्येक प्रसंगा थावन आमच्यान कितें शिकूंक जाता तें आमी शिकूंक जाय. कितें आपणावंक जाता तें आमी आपणावंक जाय. जिवीत म्हणजे अशें सदां बरेंच आसता अशें ना, वयर खाला आसता. एक दीस आमकां जिवितांत खूब आदार करपी मनशां मेळटात, आनी एका दिसा आमकां आडपाय दिवपी मनशां मेळटात, आनी एका दिसा आमचें जिवीत गोड करपी मनशां मेळटात, बरें रुचीक करपी कॉफी भशेन तसलीं मनशां मेळटात. म्हणजे सदांच आमकां बरी कॉफी
आसा तसली मनशां मेळूंक जाय म्हणल्यार जाता? सदां आमच्या जिवितांत मोव कॅरटा भशेन आसली मनशां मेळूंक जाय म्हणल्यार जाता? ना, जायना. कोणाच्याच जिवितांत मेळना. सगळ्यांच्याच जिवितांत बरे आनी वायट प्रसंग येतात. ते आमी पळोवचे नदरे कडेन आसा. आमी कितें करता, थंय आमकां मातशी आडखळ आयली, आमी भियेता, फाटीं सरता, थंयसान पळ काडटा. ना, वचूंक जाय. त्रास आसा, आसूं. त्रासांचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. हे लिसांव बापायन त्या दिसा धुवेक दिले आनी त्या लिसांवांचो फायदो धुवेक जालो. तर आमी आमच्या जिवितांत जेन्ना त्रास कश्ट येतना ताका तोंड दिवंक शिकुया आनी आमचे जे अणभव आसात ते आमी हेरां मदें वांटून घेवया. तांकांय जिविताक तोंड दिवंक आमी शिकोवया आनी तसलीं आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.